म्हजें नांव पिटर वेगस आनी हांव कॉर्डिनेटर सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीचो ओल्ड गोवा. ह्या दिसांनी गोंयच्या सरकारान ओल्ड गोवा एक्सपोजिशनाक लागून 17 करोडांचें डॅवलॉपमेंट करता म्हूण सांगलां. पूण हें डॅवलॉपमेंट हें एक्सपोजिशनाक कांयच रिलेटेड ना. हें जावन आसा गोवा ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्या अंडर आनी जे पळ गोंयांत ट्युरिस्ट येतात तांकां लागून. हे ट्युरिजमा अंडर ते एक व्हडलें मॉल बांदूंक सोदता ओल्ड गोवा हॅरिटेज झोनांत, जंय 5 वुंड्स ऑफ क्राइस्ट चर्च आसली आनी आर्सेनल आसलो. हो जावन आसा हॅरिटेज लुगार 300 मिटरांच्या भितर पडटा युनेस्को वर्ल्ड हॅरिटेज सायटान. जाल्यार हो गोंयचो सरकार ट्युरिजमाच्या नांवान आनी एक व्हडलो प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता 1000 स्क्वेअर मिटरांचो. थंयसर एक व्हडलें मॉल बांदूंक सोदता आनी ताचें नांव दिलां हॅरिटेज इंटरप्रिटेशन सेंटर. आनी ह्या मॉलांत जायतीं शॉपां आसतलीं, कॅफेटेरिया आसतले आनी ट्युरिजम रिलेटेड एक्टिविटीज आसतल्यो. तशेंच ट्युरिजमाक येता तांकां पे पार्कींग आसतलें. आनी हें खूंय ते एक प्रायवेट प्लेयराक भाड्याक दितले. जेन्ना वोस्ट बांदून भाड्याक दिता तेन्ना आमकां गोंयकारांक कसलो फायदो आसतलो आनी ते प्रायवेट मनशाक दिवं जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाचेर आमचो खर निश्चेद आसा आनी हितून एक्सपोजिशनाक कसलोच फायदो ना. हें आनी एक ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचें हॉटेल लायक कन्स्ट्रक्शन ते ओल्ड गोवा हाडूंक सोदता आनी ओल्ड गोवा आपल्या ताब्यान आपल्या कंट्रोलान घेवपाक सोदता. म्हणटच हांव सरकारा लागीं मागतां हें कन्स्ट्रक्शन करचे आदीं इगोर्जेचे वडील आसा, ओल्ड गोवाचो लोक आसा, गोंयकार आसा, तेंच्या मुखल्यान ते ओल्ड गोवा कितें करूंक सोदता हो सगळो तेणी पयलो प्लॅन दाखोवचो आनी मागीर उपरांत ताका कन्स्ट्रक्शनाक हात घालचो, ना जाल्यार आमचो ताचेर निशेध आसतलो. फाटी तुमी जाणा थंयसर एक इल्लिगल बंगलो बांदलो, मागीर लॅटराइट रिसॉर्ट म्हूण 10,000 स्क्वेअर मिटरांचें एक हॉटेल हाडपाचें केलें, मागीर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट, हॅलिपॅड, फ्लोटींग जॅटी, मडकयकाराचो बंगलो असले नाका जाल्ले हे ओल्ड गोवा सायबाच्या पांयाशी नाका जाल्ले कन्स्ट्रक्शनां हाडून गोंयच्या सरकारान घातल्या. जरी तर गोंयचो सरकार ओल्ड गोवा बरे भाशेन सांबाळूंक सोदता जाल्यार तेणी पिलग्रिमेज सेंटर बांदचें, पार्कींग बांदचीं आनीक गोंयच्या सायबाच्या एक्सपोजिशनाक लोकांक येवपाक बरे भाशेन सुविधा तयार करची. आनी हें करपाक ताणें एक बरो मास्टर प्लॅन करचो आनी लोकां मुखल्यान दवरचो आनी हें वर्ल्ड गोवा गोंयच्या सायबाची जमीन सांबाळची. ना जाल्यार हें सरकार करता ते भाशेन हें वर्ल्ड गोवा तें एक थायलँड करूंक सोदता अशें आमी म्हणूंक जाता.